मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. तशेंच सर्व कार्मेलीत फ्रादींचे नवी मोगाचो प्रणाम. आज ऑगस्ट म्हयन्याची 15वी तारीख, सद्या काळाच्या 19व्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. इगर्ज आज ओंकार मरियेच्या स्वर्गारोहणाची महापरब संभ्रमतना आमी भारतीय आज 78th ओ स्वातंत्र्योत्सव दिसी आमी संभ्रमता. 78th डे ऑफ इंडिपेंडन्स. आनी आयच्या दिसा मोगाच्या भावान भयणी, प्रत्येक जावन आमच्या राष्ट्राच्या प्रत्येक व्यक्ती खातीर, नागरीक खातीर आमी मागोवंक उडास दवरया. आमचो देश द्वेशतान पयस वचून मोगाचो राष्ट्र जावं दी म्हूण आमचें मागणें आनी आशा जावं दी. सांगताच प्रगतीच्या फावंडाक सर्व लोक सांगता मुखार सरून दित म्हणून मागया. भावा भयणी, देवाचें उतर नियाळोवंक आनी तें आयकूंक गरजेची कृपा आनी आदार आमची जावच्या खातीर त्रिएक देवाक मान करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता अध्याय 1 वळ 30 आनी 9 50 आनी 6 पर्यंत. गॉस्पल ऑफ लूक chapter 1 verse 39 to 56. त्यावेळी देवदूतानं मोरयेक नामान करून थोड्याच दिसांनी मोरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एका शहराक धांवें गेली. ती जाकराच्या घरा भितर सरून एलिझाबेथीक तिणें नामान केलो. एलिझाबेथाचो नामान मोरयेन ऐकतच एलिझाबेथीन मोरयेचो नामान ऐकतच तिचे कुशव्यांत आशिल्ल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्रत्म्यान भरोवन व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सोम्याच्या मातेन म्हजे बेटेक येवचें हें भाग म्हाका कशें फावो जालें. तुज्या नमनाचो शब्द म्हज्या कानांत पडतच म्हज्या कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सत मानलेली तूं कितली बागी. तवळ मोरी म्हणाली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या आतारो खातीर संतोशान उरता. कित्याक आपले किरकोळ चरणदाशीचेर तिणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फळासर संतती म्हाका सदैव मन पसारतल्यो. कित्याक सत्यमंतान म्हजे पसत विचित्र कामां केल्यांत. भगवंताचें नांव आपणाक भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकोड तूं. संततीतावन संतती पर्यंत आपल्या बावळ्यान ताणें बळ दाखयलां. आपल्या काळजांत वडपण चिंतल्या गरव्यांक ताणें दुस्पाटायल्यांत. पदवेदारांक उंसासतावन ताणें सकला घाल्यांत आनी किरकोळ्यांक उंच भारल्यांत. भुकेल्ल्यांक तांणी बऱ्या वस्तूंनी भरल्यांत आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडल्यांत. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आसलो. उगडासाने दवरून दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताचे संततीक सदां काळ. मोरी सडने 3 म्हयने एलिझाबेथा सांगात रावली. उपरांत आपल्या घरा फाटीं गेली. देवाचें उतर. वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावां आनी भयणी, पयल्यान पयलें तुमकां सर्वांक
ह्या दडत्या संभ्रमाच्या दिसाचो प्रणाम उल्हास पटयता. आज मरयेच्या स्वर्गारोहणाचें फेस्त, हाचे उल्हास, तशेंच भारतीय देशाचो स्वतंत्र दीस हाचे तुमकां उल्हास. आनी ह्या वक्ता मोगाच्या भाव आनी भयणी, एक दोन संगती आमी नियाळूंक प्रयत्न करया. आज आमच्या देशाचो बावटो वयर उबारून वेता आसतना आमकां खर एकल्या की गर्व, संतोश आनी ताचे सांगता अभिमान भोगता, कित्याक आमचो राष्ट्र आज स्वतंत्राचो दीस संभ्रमता. खंडीत जावन वर्त्या संतोशाची, धदोसकायाची, संभ्रमाची घडी ही. आनी अशें आसता मोगाचें न्हू, नीज स्वातंत्र्य म्हळ्यार कितें म्हणल्या विशयांत थोडो नियाळ करया. हे नियाळ मोगाच्या भाव आनी भयणीनो आमच्या ख्रिस्ती चिंतपा प्रमाणे मांडून हाडया. कोण स्वतंत्र? कोणाक स्वातंत्र्य मेळना? कोण बंदडेंत आसा? कोणाक स्वातंत्र्य मेळोंक ना? मोगाचें आमी स्वातंत्र्य आज आमच्या भारतांत आमकां आमचें संविधान आसा आनी ह्या संविधाना प्रकार आमकां हर एकल्याकी स्वातंत्र्य आसा. तर स्वातंत्र्य हर एक संगती करूंक आसा. थोड्या संगतीक थंयसर बंधन ना. थोड्यो संगती आमकां करूंक जायनात. आदेश आसा, एक बंदड आसा. वी कॅनॉट डू वॉट एवर वी थिंक. कित्याक आमी स्वातंत्र्य, पूण त्या स्वातंत्र्याच्या मदें एक खडेवान आसा म्हूण येता. तर मोगाचे भाव भयणीनो, नीज स्वातंत्र्य म्हळ्यार कितें? आमच्या चिंतपा प्रकार नीज स्वातंत्र्य म्हळ्यार टू बिकम वॉट वी आर, टू डू ऑर टू बिकम वॉट वी आर कॉल्ड फॉर. अर्थ करून घेया मोगाच्या भावान भयणीनो. नीज स्वातंत्र्य म्हळ्यार आमी कितें जावंक आसा तें जावचें. कितें जावंक आमकां आपोवणें मेळ्ळां तें आमच्या जिवितांत जावचें. हें भोव गरजेचें. तर आमकां कितें जावंक आपयलां? कितें जावंक आमी जाय? कित्या खातीर आमकां रचलां? हें सवाल भोव गरजेचें. मोगाचें न्हू, आमी चिंता देवान आमकां आपल्याच सारक्याचो आनी स्वरुपाचो रचलो आनी आमकां ताणें स्वातंत्र्य दिलां. केन्ना म्हणसरी जेन्ना मनशान आपलें स्वातंत्र्य विबाडलें आनी वगडावन घेतलें तेदोळ म्हणसर स्वातंत्र्य आसलें. आनी देव आमच्या स्वातंत्र्याचेर आपलो आक्षेप घालिना, मेतेर जायना. कित्याक तें स्वातंत्र्य देवाक मात्र आसलें, तें ताणें मनशा संगी वांटून घेतलें. आनी ह्या दिशेन मोगाच्या भाव भयणो, आज आमकां आपोवणें आसा की परत्यान तेंच सारकें आनी तेंच स्वरूप जें कितें देवान आमकां रचलां त्या स्वरुपाक आनी सारक्याक फाटीं परतोवचें. आनी जेन्ना आमी त्या सारक्याक आनी स्वरुपाक फाटीं परतता तेन्ना मोगाच्या भावांनी भयणीनो आमकां नीज स्वातंत्र्य मेळटा. आनी त्या देखून जेजूय आमकां म्हणटा, म्हजी शिस्त तुमकां जाय जाल्यार तुमचो कुरीस तुमी उबारून घेया आनी म्हज्या फाटल्यान येया आनी म्हजें लागचें शिका. मोगाच्या भाव भयणीनो, क्रिस्ता परी जावंक जाय. कित्याक क्रिस्ता वरवीं आमकां हर एकल्याकी नीज, खरें, सारकें स्वातंत्र्य मेळ्ळां. थंय आमी ह्या स्वातंत्र्यतान चुकता आमकां खंडीत जावन आमकां जावं दी, हेरांक जावं दी जायना, हेरांक जावं दी कुमोग करूंक जायना. कित्याक एक बरयणार म्हणटा की जेन्ना आमचें स्वातंत्र्य आमी होगडावन घेता तेन्ना देवाचो जावं दी, फेल्याचो जावं दी, खरेपणी आमी मोग करूंक शकना. When we lose our freedom, we will not be able to love God as we should and also our neighbor as we must. कित्याक म्हळ्यार आमचें स्वातंत्र्य आमकां कितें जावंक जाय
तीन तर आपण उरिना. आनी ह्या दिशेन मोगाच्या भाव भयणो, आयच्या दिसा आमी एक अपुर्बाचें वचप आयकलें मोरयेच्या आपोवण्या विशयांत. मोरी स्वातंत्र्य आशिल्ली गी, मोरयेक बंदड आशिल्ली गी, मोरयेक देवान आपणाचें उतर आयकसे म्हणून दबाव केलो की खंडीत जावना. तिका स्वातंत्र्य आशिल्लें आनी जेन्ना तें स्वातंत्र्य तिणें ओपून घेतलें, ती देवाची आनी एकामेकाची सेवा करूंक शकली. पळया, ती गर्भेस्त जाली, देवाची खबर तिका आयली आनी जेजूक आपल्या कुसव्यांत तिणें स्विकार केलो. संपूर्णपणे देवाचो तिणें मोग केलो. कित्याक तिणें देवाक कल्तीमान घालो. स्वातंत्र्य आशिल्लें, तें स्वातंत्र्य बऱ्या रितीन तिणें वापरलें आनी जेन्ना तें स्वातंत्र्य सारक्या रितीन तिणें उपयोग केलें, तेन्ना तिका पेल्यासूय हुस्को आयलो. पेल्याच्या विशयांत तिका बरें करीचें म्हणलो, मनोभाव तिचे तें उपजलो आनी अशें मोरी एलिझाबेथीची भेट करून घेता आनी थंयसर मोरी स्तुती गायन करता देवाक अर्गां दिवन. कित्याक ती जाणा आसली की देवा मुखार ती किरकोळ, देवा मुखार ती ना फावो. पूण तसल्या अबल व्यक्तीक देवान वेंचलें, वर्तें केल्लें. त्या देखून ती म्हणटा, सगळीं जनांक म्हाका आज वर्ती म्हणून पासारतलीं, सदैव म्हणटलीं, कित्याक देवान म्हाका वेंचलां. आनी हें साध्य जालें तिणें वेंचून काडलेल्या त्या स्वातंत्र्या वरवीं. तर मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, आयच्या दिसा हें फेस्त करता आसतना मोरये बरी जावचें आमचें प्रयत्न जावन आसा. जायते फावटी आमी स्वातंत्र्य आसा म्हणून सूख विंचून करता आनी ह्या वरवीं आमकां आसलें तें स्वातंत्र्य आमी होगडावन काडटा. अशें जायनासतना आसूं दी म्हूण तेच देवा लागीं प्रत्येक जावन आयच्या दिसा मागून घेवया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. ओंपीरच्या भांगरान नेटून तुज्या उजव्याक बसून आसा राणी. ओंपीरच्या भांगरान नेटून तुज्या उजव्याक बसून आसा राणी. तुज्या स्त्री परिवारांत राजकुंवरनी आसात. ओंपीरच्या भांगरान नेटून तुज्या उजव्याक बसून आसा 30 पाटाची राणी. ओंपीरच्या भांगरान नेटून तुज्या उजव्याक बसून आसा राणी. आयक दुवे आनी हांव सांगता तें चिंतून पळय. तुजो काशा लोक आनी माय बापाचें घर तूं विसर. राय तुज्या सुरूपायेक बुलतलो, तुजो पती तो, ताची सेवा भक्तीन कर. ओंपीरच्या भांगरान नेटून तुज्या उजव्याक बसून आसा राणी. आनंदाच्या संतोषाच्या संभ्रमान ती मुखार येतात आनी रायाच्या मंदिरांत ती भितर सरतात. ओंपीरच्या भांगरान नेटून तुज्या उजव्याक बसून आसा राणी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक
आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार.
आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरता. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक मोरयेच्या स्वर्गावरणाच्या फेस्ताचे सुभाशी हांव पाठयतां. तशेंच भारत देशाच्या सुटके फेस्ताचे उल्हासी सर्व कर्मेलीत याजकांची नांवी पाठयता. आज ब्रेस्तार आनी बाळूक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुडो बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर सक्कड मिसां आसात नोवेनाची. सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार, 1 वरार ही सक्कड मिसां कोंकणींत. सांजेर 4 वरार मल्याळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15 कन्नडांत. 8:30 वरार बावटो उबोवचें एक कार्य आसा. MCC बँकाचो चेअरमॅन मानेस्त अनिल लोबो ह्या कार्याक मुखेल सोयरो जावन आसतलो. तुमकां सुमेस्तांक ह्या नोवेनाच्या मिसाक तशेंच स्वतंत्रोत्सवाच्या आचरणाक आमी मोगाचें आपोवणें दिता. आनी आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन असुमता फर्नांडीस बेंगलोर तावन, सिसिलिया फर्नांडीस सकलेशपूर तावन, लिशल कोरिया निड्डोडी आतां अबुधाबी तावन, सुनील पिंटो न्यूझीलैंड तावन, ब्रदर पराजा कर्मिलीत, सिस्टर मेरी कर्मिलीत, मर्लिन फर्नांडीस वसाई रोड मुंबई तावन, मायकल रिबेल्लो कॅनडा तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगतच देवदीन सिल्विया डिमिल्लो कुवेट हिका सर्विस पोर देव सस्नीक विषय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एक अप्रुबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मलीत याजक नियाळ दिल्ल्या मनादेक बाब जोकिम रोड्रिगस हांकांय तुमचे नांवे दिनवास. पयले परत मेळया. मोगसो.